प्रेस बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट. सोम्यान आणि एक नवो दीस दिला ताका जावं महिमा वर तो दीस तो त्याच्या सोम्या आसचो. वय परत तर आमी उतरांचेर येत आसतना मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 10. मॅथ्यू 10 वर्स 39 पहिले काय मॅथ्यू 10:39 దాంతో మత్తయి శుభవార్త దాంతో 39. आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव वगडायता आणि मुजे पासत तो आपलो जीव वगडायता तो आपलो जीव वाटयता. आपलो असो जीव वाचोवंक सोदता तो वगडायता म्हळ्यार संवसाराक पळोवन कशें जियोंक सोदताय जाल्यार तो वगडायता. आनी मुजे पासत जो कोण आपणाचो जीव सोडता आपलो जीव वगडायता, आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव वगडायता आनी मुजे पासत आपलो जीव वगडायता तो आपलो जीव वाचयता. कसो जेजू खातीर जीव वगडावचो? पवित्रांत जेजू खातीर हांव जीव म्हजो संवसारांत दिल्लो देवान जेजू खातीर, कित्याक म्हळ्यार तो ह्या संवसाराचो जाला आदावणी येतावन आयिल्ल्या त्याच्या बरी जाला देखून जेजू खातीर देवा खातीर जेजू बरी जियेता म्हणून हांवें जेजू खातीर म्हजो जीव वगडावंक जाय. त्या म्हजो जीव खंय आसता? आदल्या आयकलें न्ही, तो देवरल्ली मुडपाक इट्टी दे म्हणटा न्ही, आयकलां आमी. हाचे पयलींचे बरें आयकलां, आमकां समजता देव खंयच्या वेळार कितें दिवंक अपेक्षिता त्या वेळार तो दिता आसतना आमी स्विकार करता आसतना मुखार पळया. परत तेच उतरा प्रकार ताणें म्हणटा मॅथ्यू 16:24-25 तशेंच म्हणटा सोडून हातून येता आसतना आमचो कुरीस ओवून वचूंक जाता. देव कोण आपलो कुरीस ओवून म्हणटा मदय दांत जाल्यार म्हणटा आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटा आनी चलना तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय म्हणटा 38. ताचे उपरांत ते सांगता आपलो जीव म्हळ्यार कुरीस ओवून वचूंक आसा. कुरीस ओवून गेल्यार तो आपलो शीस म्हणून कळीत जाता आनी आपणाचो जीव वगडावंक जाय. त्या वेळार ती कुरीस ओवूंक सकत देवातान येता. देखून 38-39 गेले 16:24-25 16:24-25 16:14-15 ताणें जाप दिली थोडे 16:24-25 हांगास. उपरांत जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी आसा तर आपलोच तो इन्कार करूं दी, आपलो कुरीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. कारण गरजे कुरीस ओवून घेवन म्हज्या फाटल्यान येवन दी, सेम तेंचे बरीत. आनी जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव वगडायता. पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव वगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. म्हजे पासत जीव वगडायता म्हळ्यार तें म्हळ्यार देवाचें उतार मोगाचें न्हू. पयलें कळीत नासल्या वेळार तें पुरा कळीत नासतना आमकां जाय तशें सांगून आमी हें करता आसले. आतां देवाच्या त्या पळयतात मेन तो कळीत करता खंयचीं उतरां खंयचीं सारकीं पडटात म्हणून. देखून सांत पावलो म्हणटा पळया गॅलेशियन चॅप्टर 2:20 गॅलेशियन चॅप्टर 2:20 गलातकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 2 गॅलेशियन चॅप्टर 2:20 कितें म्हणटा सांत पावलो आमी आयकुया 2:20 क्रिस्त सवें म्हाका कुरसायला, हांव आतां जियेता तो हांव न्हय. कुरसायलो म्हण केदो जाला कुरसायलो? पळय स्नान दिता आसतना तो सांगता कुरसायला. आतां ताचो जीव खंय तो ना. आतां देखून तो काय म्हणटा हांव आतां जियेता तो हांव न्हय बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. आतां म्हजे थंय कोण जियेता? जर तर हांव मेलां तर म्हजे थंय तो जीव आसा तो कोण आसो? क्रिस्त आसो. जियेता थंय हांव जियेता तो हांव न्हय बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. रक्तमसान हांव जियेता आनी तें जिवीत म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पासत आपलीच बेटवणी केली त्या देवाच्या पुताच्या भावार्थ वरवीं हांव जियेता. रक्तमसान हांवें म्हज्या कुडीचो ह्या म्हजो जिवाचो मोग केलो तो न्हय आतां खंयच्या खातीर तो न्हय जिवीत म्हजो मोग केल्लो आनी म्हजे पासत आपलीच बेटवणी केल्लो. कोणें तो मोग केलो? जेजून आमचो मोग केलो. देखून त्या देवाच्या पुताच्या भावार्थ वरवीं
हांव जियेता म्हळ्यार देवाच्या पुताचे वयर दवरल्या त्या भावार्था वरवीं ताचेर भावार्थ ताचेर म्हजो भरोसो त्या मुखार त्या कसत हांव जियेता म्हणटा थंयसर सांबावलो आनी एक म्हणटा 17 बारी बरें सांगता आपल्याक कित्याक 17 पूण आतां क्रिस्त थंय नितीवंत जावंक आमी सोदता नितीवंत आमी कशें जाता क्रिस्त थंय मात्र आमी जावन नितीवंत हेरां बरी आमी पतकी म्हणून दिसता जाल्यारय क्रिस्त आमच्या पतकाचें कारण म्हणचें गी आतां हेरांक पळयता न्हू तो तसोच आसा सायबा तो तसोच जियेता दिसूंक पुरो ह्या पतकी बरी दिसूंक पुरो तो करता तें समानय तो सांगता मात तो करता समानय पूण जिवीत ह्या कालसमानांत कोण स्विकार करून जियेता वय आयिल्ल्या सुरवेर देवा थंय आयिल्ल्या वेळार आमी भुरगीं आणकी पळयलां न्ही हांवें सांगलें ना आदल्या फावटी भुरगीं ल्हान भुरगीं कालें करतात वय तें वाडावळ जाल्या गी पूण जर तर वाडावळूच ते सोम्या ते आमी ते मरणंत घेवन हांव आपणाकच हांवें त्या पळयतना मरूं ना तर हांव कसो जियेता मेलां तर हांव पतकान जियेता थोडे फावटी दिसता वय कितें ल्हान आसतना ते कितें जल्म घेतले उडले आमी ते कशें सीद आमी व्हडले घट काणूंक ना आमकां देखून दूद दितात आमी कितें मेळ्ळे आसा तेय थोडे फावटी केलां आसूं भुरगीं ल्हान भुरग्यां बरी पूण वाडूनय तशें जालें जर उतरा मुखांत्र पवित्र केलें तें पवित्र आत्म्या द्वारे ह्या आत्म्यान आमी हें घेतलां कळ्ळें आमी नव्यान जल्मल्या पूण आमी तें दाखोवंक ना पवित्र स्नाना मुखांत्र आमचो जीव आमी जोडूना आत्म्यान आमी जियेल्या उतरान पूण आत्म्यान आमी जियेल्या तरी उतरां वरवीं पूण आमी त्या करण्यांनी जीव आमचो सोडूना पवित्र स्नानांत आनी परतून उठूना तर कशें आमी जियेतले पळय हें एझेकियेलान आदले फावटी आयकल्या प्रकार तशें सांगता आयका कशें गे म्हणून एझेकियल चॅप्टर 16:4 कशें जियेतात गे म्हणून एझेकियल तुज्या जल्मा विशीं सांगचें तर तूं जल्मलोय त्या दिसा तुजे बोंबलेची नली कोणूच कातरूंक ना म्हळ्यार आजूनय ती बोंबलेची नली आसा म्हळ्यार संवसाराचो संबंद आसा उतरान आत्मीक जल्म घेतला पूण कुडींत तुजो तो जीव आसा तो जीव सोम्या खातीर तुवें वगडावंक नाय कोण म्हजे खातीर मोराना तो म्हजो शीस न्हय आणकी संवसाराची जावन जल्मात आणकी देव उलयता मस्त सांगता मोगाचें न्हू आयकुया आमी मुखार कितल्याक बोंबलेची नली कोणेंच कातरूंक ना तुका उदकान धुवन नितळ करूंक ना उदकान धुवन नितळ करचें म्हळ्यार तेंच पळयस ना उदकान धुवन नितळ करूंक ना तुज्या आंगाक मीठ गश्टूंक ना म्हळ्यार मीठ गश्टीतना कालें दुखता ह्या संवसाराच्या उतरांनी दुखता संवसाराच्या कार्यानी दुखता संवसाराचे ते वळखला म्हळ्यार ते कार्यानी दुखता मोगाचें न्हू गश्टूंक ना फळयांनी तुका गुट लावंक ना मीठ गश्टयल्या उपरांत नितळ जाल्या उपरांत ते फळयांनी गुट लायता तें गुट लावचें घालें तेंच जेजूक न्हेसचें फळयांनी गुट लावचें न्हेसलाय तूं जेजूक न्हेसलाय जेजूक न्हेसोवंक ना पळया मोगाचें न्हू देवाची उतरां गुंडाय गुंडाय ही म्हजे तोंड येनात संवसाराच्या जणवायन येनात हे पवित्र आत्म्या मुखांत येतात मोगाचें न्हू तुमी तें स्विकार केल्यार तुमकांय तें वाळून येतलें तो पळयतो मंत शिकयतलो कित्याक तो जावन आसा शिक्षक आयकला आनी कोणाचें बसून आयकून कांय फायदो ना घंटे घातल्यान कांय फायदो ना देखून हांगा म्हणटा एफिशियन 5:16-17 घालें म्हणटा पळय तेका कालें म्हणटा एफिशियन 5:16-17 कित्याक हो खोटो काल हो म्हणटा एफिशियन चॅप्टर 5:16-17 काला म्हणटा एफिशियन 5:16-17 तुमकां असो तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान कसून सार्थक करा बऱ्या तरान कसून कशें पवित्र आत्म्या सांगता बसचें ताचे शिकवण्यान बसचें जेजू सांगता बसचें जेजू सवे नव्यान जल्मोवचें जवे थंय नव्यान उलोवचें हेरांक ताचें उतार दिवंक बसून आमचेंच आमी इम्प्रुवमेंट करूंक पळोवचें न्ही हेरांक ताचे विशीं खंयच्या रितीन जाता आमच्या नेबरांगी आमच्या कुटुंबादारांगी तांचे खातीर बसून मागचें तें भारी इम्पोर्टंट जाता आमकां वचूंक जायना कांय करूंक जायना तें वर्तें काम जावन आसा कोण उतार दितात हेरांक जेजू कळीत करूंक शकतात सोम्या तांकां म्हज्या कुटुंबा थंय धाड सोम्या म्हज्या कुटुंबाच्या संद्या थंय धाड म्हज्या नेबरां कडेन धाड बसून मागता आसतना देव तुज्या अत्रेक पळयता आनी तो पुरी करता संपूर्ण करता म्हणटा देवाचें उतार
देखून अत्रे कितें म्हणून देखून बसून मागल्यार पुरो मोगाचें बसून हें करन काल देवाचें उतर आयकून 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 घेता पळयतात तुमी मुखांतर आयकल्या उपरांत आमकां आणखी वेळ आसा तो वय कितें आमी तें आयकल्या मुखांतर आमी आमकां केलें देवा तें इम्प्रुवमेंट ह्या उतरांत इम्प्रुवमेंट करतात बसून वासीच आयकलां आयकलां आयकत आसतना ते आणखी सर्ती कळीत करता आसतना त्या प्रकार जिवंक ह्या देवा म्हाका आमचें तें धाड म्हणून उलो मारता तो आत्म्याच्या सक्तीन बापा आबा बापा म्हणून केदाळ उलो मारून जाता ताचे ती जल्मल्यार मात्र तो उलो मारूंक जाता न्ही नातल्यार कशी उलो मारतलो ह्या बापा म्हणून बोमलेची नळी कातरूंक ना म्हळ्यार एका आवयची बोमलेची नळी कातर सगळे आवयक उखलून व्हरता सर तिणें केल्लें तिणें ते स्वास घेतलो तो स्वास तुजे थंय येता त्या बोमलेचे नळी येता त्यात म्हळ्यार ते संवसाराचें तुजे थंय येता केदाळ ती बोमलेची नतर कातरीचे आनी तुका धुयचे संवसाराक तुवें मोराचे बोमलेची नतर कातरले म्हळ्यार बुडाचे तुवें आनी तुजो जीव तुवें वगडायचय म्हळ्यार संवसारांत तावन तुवें संवसार जिवंक आसा ते तुवें कातरल्या उपरांत थंय तुका जीव येता त्या जिवांत तुवें आत्मीक रितीन घटाय मेळटा तो देव दिता देखून जाता तितले बऱ्या रितीन कशें म्हणटा खंय जालें 16 जालें 17 खंय गेलें तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान कसूंक सार्थक करा खोटे दीस ये तुमी मती भ्रश्ट बरी करचे न्हय बगार देवाची कुशी कितें म्हणून समजून घेया आनी क्रिस्तांवांक सांगचे लागा आसा सोरोप पिवन आणकी मुखार सोरोप पिवन बेबदेसोंचे सोण सोडा नाजाल्यार तुमचें सगळें जिवनंत पिड्ड्यार जायत ताचे बदलाक पळयत आत्म्यान भरा म्हणटा पळयत आत्म्यान बरोवंक कश्ट जाता ह्या बाबा उलो मारूंक जाता की त्या आत्म्यान जीव सोडला जाल्यार मात्र उलो मारूंक जाता म्हाका संवसाराची नळी कट केल्या मात्र तो आत्मीक जीव येता खाली उतरांनी आत्मीक जीव जोडला म्हळ्यार म्हणा जोडीचे जाल्यार तो क्रियात्मक जायचे जाल्यार संवसाराक मोराचें दाखय जाय संवसाराक देवसाराक दाखयच्या मेला म्हणून उदकान बुडोवन पळय स्नान घेवन हांव कितें इतलें फोर्सेबल सांगता म्हाकाय कळीत नासतना जायतो काल तें साक्ष दिवंक देवान फोव केल्यार खंडीत जावन आमकां आयकूंक मेळटलें मोगाचें कित्याक मागीर लूक 9 जेजू हांगा जॉन पळय हांगा जॉन 1:12-13 काले म्हणटा कशी आमी जळून घेतला घेवन जॉन जुवांव अध्याय जुवांवचें शुभ वर्तमान 1:12-13 12 and 13 पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरल्या देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलां ते बापा उलो मारता तो आत्मो देवाची भुरगीं जावचें हक्क कोणाक आपणाक स्वीकार केलें कशें स्वीकार केलां म्हणून दाखयता हितून पळय स्नान घेवन स्वीकार केल्या समेस्तांक आनी हांगा म्हणटा ती जल्माली न्हय रक्ता मांसा वरवीं आमी संवसाराची कूड ही रक्ता मांसा वरवीं जल्माली वा कुडींच्या सैमीक ओडण्या वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं देवाक कुशी वेल्यार मात्र कोणाक कितें पळय स्नान घेवंक जाता जायतीं घेतात पूण सोम्याक जाय जाल्यार बरी जियेनात तें देवा तें आयिल्लें न्हय कितें जल्मातात तक्षणां मरतात संवसाराक परतून येतात परतून ती नळी त्या दैत्य रूख पळय न्हय आला दमारा पुरा ते चिकिले येतात पाळां त्या रुखाच्या पाळांत जावन ते देवा करगा देवाच्या त्या खंयच्या पाळा वरवीं ते जियेनात ताचीच पाळां आनी एक खेळटात मेल्या उपरांत ताका कातरल्यार परतून ते काल जाता त्या पाळा वरवीं ते जियेता ते जायते झाडां बळिदान तशें जिवन न्हय मोगाचें जोडलां पयलें त्या पाळांत म्हणजे तें एक वटून रावणांतलो तो पांटो कातरून घालताले कातरून घाल्यार रिकालें करतात परतून तांचे पाळां ऑलरेडी आयला देखून ते संवसारांत जिवंक शकता पळयतना बरें जिवन दिसता बरें संवसाराक मानवल्लें बरें दिसता न्हय तशें न्हय संवसाराचे कश्टान जिवंक जाय संवसारान देवाच्या उतरां प्रकार जिवंक जाय देवाच्या उतरान कितें बरें येयलां तें समजून जिवंक जाय तें हेरांक दिवन जिवंक जाय म्हाका काले आसा तें मात्र हांव करून रावता देवाक खुशी आसा तें करून रावता तें आम जिवन जावन आसा मोगाचें देखून लूक चॅप्टर 9:59 जेजू परत म्हणटा पळय लूक ताचें शुभ वर्तमान 9 कोणाक हें करता 59:60 लूक चॅप्टर 9:59-60 60 अनेकल्यान ताणें म्हळें तूं म्हजो पाटलो अनेकल्याक ताणें म्हळें तूं म्हजो पाटलाव कर तुवळ ताणें जाप दिली जेजून आपयलें नाका म्हजो पाटलाव कर सायबा हांव वचोन म्हज्या बापयक मातयेक पावंक पर्यंत पुणी म्हाका अवकाश दी साहित्याक हें रॉंग हें कणकान घेतात मोगाचें न्हू कुटुंबांत थंय तुमी वेळ दिनाकात म्हणलो असो हें न्हय अर्थ पळयतात आमकां कशें चलोवन वता तशें चलोवन वचता कुटुंबाक तुमी दिवंक आलो वेळ दिवंक सगळो वेळ कुटुंबांतूच दिवन देवाक इन्कार करचें न्हय पयलो जागो देवाक दिवन मागीर कुटुंबाक पळोवंक वचप जर तर देवाकी जागो दिवन कुटुंबाक तुवें नेगार केलें सोडून सोडलाय तर ताची जडती जातली
कुटुंबाकी तुवें तुज्या कार्याद्वारे कित्याक तो जो आसा कुरीस म्हळ्यार न्ही फस्ट आमी केलें न्ही तुजो कुरीस होवन वचोंक आसा कित्याक म्हळ्यार कुरीस खुटाम कुरीस म्हण न्ही म्हळ्यार जियेत आसतना जेजू सवें जियेत आसतना तो एक तुका बार म्हणल्यार बरें अरे कुटुंबाचें आयकना ती आयकना ती तो कुरीस तुका आत्मीक तुका एक जडाय ती कुरीस कशें कात मागीर तुका जडाय अरे म्हणजे कुटुंबांनी वळखलें जाल्यार म्हणजे सैरेदारी उठमारलें जाल्यार म्हणजे नेंबरांनी वळखलें जाल्यार ती कुरीस तो कुरीस काणगो न्हू म्हज्या फाटल्यान या म्हणटा देखून जेजू म्हणटा ताका मागीर मुखार सांगता पूण जेजून तांकां सांगलें मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावंदी तूं वच आनी देवाचें राज्य परगट कर हांगा बारीक गुंड्याचें जेजून सांगलें मोगाचें न्हू मेल्लेच मेल्ल्यांक पतयेक पावंदी म्हणल्यार मेल्ले कोण संवसारांत जियेतले जर तर जेजू कोणाक मेल्लें म्हणटा जर तर हांव उदकांत मेलां आनी हांव उठलां तर कोणा खातीर जियेत आसा जेजू खातीर जियेता कोण उदकांत बुडोवंक ना तो मेला कसो मेला संवसाराच्या रिती रिवाजान संवसाराक कशें दिसता त्या मुजेंच म्हणलें कर हांव जियेतां त्या वेळा हांव कालें जालां मेलां जेजूच्या लेकार कोण जेजूच्या सांगता मोरून आपणाक असो मोरून उठला तो जेजू खातीर जियेता म्हणटा आवडलो आयकलें न्ही हांव म्हाका कुसयला हांव जेजू खातीर जियेता जाल्यार जेजू तो ताका मेला म्हणटा की ना तूं जर तर पयस स्नान कान गेलाय मेलाय आनी तूं उठलाय तर जेजू म्हणटा पयस स्नान घेतला तर तो मेला ताचे जीव म्हजे लागीं आसा आनी तो म्हजे खातीर जियेता म्हजो जीव ताचे थंय आसा तो न्हय संवसाराचे दिशी खाली उतार आयकून न्हय उतार नळी काचरो ना परतून संवसार चलय तें प्रयचन ना पूण कोणें हांगा ये थंय ये म्हण हांव पळयना जेजू खातीर पयस स्नान देवान दिल्लें एक तुका कालें आसा तुका म्हणून एक कालें शेवट दिला तो शेवटा खातीर देवान दिल्या शेवटा खातीर वावरूंक जाय देव खंय तुका काडूंक जाता थंय काण घे कोणा तावन काडूंक जाय वट्राशेन काडूंक न्हय तें जायते आसा मोगाचें न्हू साक्ष दिता आसतना पळया देखून खालें म्हणटा तें देखून देखून कालें म्हणटा मातयेक पावंदी कोण मेल्ल्या तेच मातयेक पावंदी तूं वच आनी देवाचें रास परगट कर कालें करीची देवाचें रास परगट कर म्हणटा मेल्ल्या मेल्ल्या कितें पावंदी तूं देवाचें रास परगट कर केदां तुका ती उर्बा येता तूं जेजू थंय जियेला उठलाय तर जेजू क्रिस्ताचो तो जीव तुजे थंय आसा तर हेरांनी तो जीव जोडी जाय म्हणल्यार तो कालें तें तुका एक उर्बा आसा तर संवसारान जिवन दाखय तूं आसले जाग्यार जिवन दाखय ते गांव जागो सोडून दुसऱ्या गांवाक जावं थंय हांगा जावं म्हणना ते कश्ट येयल्यार मात सांगला देवाचे उतार नातल्यार तूं देव खंय खुशी करता त्या जाग्यार थंय मनीस सांगून ना देव खंय पळयतात मुखार तुका कळीत करता त्या जाग्यांनी मोगाचें न्हू देखून थंय म्हणटा न्ही हर एक हें तें कितें तशें म्हणटा पळय आमी जॉन चॅप्टर जो शुभवर्तमान 1 and 4 म्हणटा पळय रचलेली हर एक वस्तूक ताचें तावन रचलेले हर एक वस्तून ताचें तावन जीव जोडला पळय हर एक वस्तून जीव जोडला पूण उडो हें केलें जीव जोडला वय पूण जेजू खातीर आनी तो जोडला आनी तो जीवच मनशा कडेन असो उजवाड जावंक पावलो तो जीव आसा न्ही मनशा कडेन उजवाड हर एकल्यान थंय आयिल्लो न्ही तें कोण ताचें तुजें तें मरण करून ताचें थंय उठ्ठा ताचें थंय मात्र हर एक वस्तून ताचें थंय जीव जोडला वय पूण तो जीवच मनशा कडेन असो उजवाड जावंक पावलो तो जीव म्हळ्यार कोणाचो जेजूचो जीव तुजें थंय आसा तो जीवच मनशा कडेन असो उजवाड जावंक पावलो म्हणटा हर एक जीव न्हय हर एकल्या संवसारांत जीव जोडला वय पूण तो जीव कोण पळय थंय उठता तो जीव मात्र उजवाड जावंक पावता कित्याक दोंगराच्या तळवेर तो उजवाड दवरलें शहर तें लिपोवण्याचें ना आनी उजवाड कळशेपना लिपोवन दवरना तो उजवाड सगळ्या संवसाराक दिसा सारको तो दिसतलो मोगाचें न्हू आज न्हय जाल्यार फाल्यां तरी तो दिसतलो मोगाचें न्हू जर तर चिसून विंचून काडना तुका हें केलां तर देखून खंयच्याय फायद्या खातीर न्हय सौम्याच्या महिमे खातीर वावरूंक जाय देखून कितें म्हणटा तें हांगा देखून ताकाच लिंक जावन आमी पळोवया 2 Corinthians 5:14 जालें न्ही 2 Corinthians 5:14 या आमी एक फावटी 2 Corinthians 5:14 2 Corinthians 5:14 सोदा क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां आरावन धरल्यान समेस्त मनशा पासत एकलो मेला जाल्यार सगळ्या मेल्यांत म्हूण जालें कशें मरता उदकांत तें म्हणटा समेस्त मनशा पासत एकलो मेलो जाल्यार आमी सुमेस्त मेल्या म्हूण जालें म्हळ्यार कशें करिये
मेल्या म्हूण जालें. मेल्यार मात्र मोगाचें न्हू, कित्याक एक जीव तुजे भितर आसा तर आनी एक जीव तुजे थंय घालूंक जायना. जर तर तुजो कुडीच्या जिवांत ह्या संवसाराच्या आत्म्यान तूं जिवन आसा येदोळ पर्यंत, तो जीव तुजे तावन गेल्लो, तो पळयतात नमकान तुजो आयिल्लो तो आत्मो आनी तो जीव देवा तावन जेजू तावन आयिल्लो जीव तुजे थंय वावुरता आसतना ते कुडींत तो दोन हें काम करता आसतना संपूर्ण जाणांतलो कूड स्ट्राँग जाता आनी ताणें सांगिल्लें बरें करता. सकाळ सकाळ ते क्षणां जायना चेंज. तो आणखी तसोच जियेत आसा ना, सकाळ सकाळ चेंजीस जावन आसता. एकच पटी ना वाडावळ जाता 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 आत्मीक वाडावळ म्हणटा आनी देवाचें उतर देखून देखून 15 घालें म्हणलां. जियेतल्यानी ह्या फुडा आपणा खातीर जिवोवचें न्हय. बगार आपल्या खातीर मेलो आनी उपरांत जिवन जालो. आतां जिवन जालो म्हणटा पळय, मेल्या उपरांत जिवन जालो, ताचे खातीर जिवोवच्याक तो समेस्तां खातीर तो मेलो. आमी ताचे खातीर जिवोवच्या खातीर समेस्तां खातीर तो देवा खरें मेलो म्हणटा देवाचें उतर. आमी समेस्तां खातीर तो मेलो म्हणटा. तर आमी ताचे खातीर जिवोवच्या खातीर आमी मोरा जाय आनी ताचे खातीर जिये जाय मोगाचें न्हू. आनी पळया 1 जॉन चॅप्टर 2:2 जुवांवचें दुसरें पयलें पत्र अध्याय 2:2 जुवांवचें दुसरें पत्र अध्याय 2 जुवांवचें पयलें पत्र अध्याय 2:2 तोच आमची पथकां पुसून काडटा ती बली. हांगा काल्याक पथकां पुसून काडटा ती बली म्हळ्यार हांगा पळया मुखार वचया. आमची मात्र न्हय बगार आख्ख्या संवसाराची पथकां. पळय कोणा खातीर मेलो तो? सगळ्यां खातीर मेलो म्हणटा देवाचें उतर. सगळ्या संवसाराची पथकां धुवन काडल्या म्हणटा. कित्याक सगळ्या संवसाराची पथकां धुवन काडल्या? पळया, आमी जल्मत आसतना आमी पथकान जल्मता म्हणून आमी मुखार हांगा कळटा. चॅप्टर न्हय किर्तन चॅप्टर 51 किर्तन 51 ना तातूंत पळया हो म्हणटा न्हय 51:5 पळय हांव गुन्यांवान जल्मलो. कोण म्हणटा? दावीद म्हणटा. पळय हांव गुन्यांवान जल्मलो, पथकांत म्हजी आवय म्हाका गर्भ संभोवली. आवयची मिस्टेकी ह्या बापायची मिस्टेकी न्हय. हें पथक खंय तावन आयलां? आदाव आनी एवे तावन आयलां. आमी केल्ल्या खंयच्याय कार्या खातीर न्हय मोगाचें न्हू. कित्याक तें रगत आदाव आनी एवे तावन ताच्या पुता जावन येवन दावीदा मिसरी दावीद म्हणटा म्हज्या आवय बापाय तावन तें रगत बापायच्या तावन आयिल्लें रगत तें त्या आवय तावन हाच्या मुखार तेता आसतना एकवट झरता आसतना गेल्लें तें रगत त्या दाळा आवयच्या कुशव्यान तावनंत देखून पळय हांव गुन्यांवान जल्मलो म्हणटा. जल्मलो तो खंयचें तें एक बी जावन उदेवून येता आसतना तें जल्मताना तें बीन खंयचें आयलें? गुन्यांव जावन जल्मून आयलें मोगाचें न्हू. गुन्यांवान जल्मलो, पथकांत म्हजी आवय म्हाका गर्भ संभोवली. जल्मल्लो न्हय, पथकांत ती गर्भ संभोवल्या म्हाका. देखून पळय काळजाचें प्रामाणीक तुका मानवता. म्हळ्यार काय जालें हांगा? काळजाचें प्रामाणीकपण तुका मानवता. केन्ना जालें प्रामाणीकपण? तूं जें थंय जियेता म्हणलें तें. म्हज्या अंतस्करणान म्हजी जाणवाय म्हज्या अंतस्करणान तुजी जाणवाय म्हाका शिकयताय. अंतस्करणान शिकयता जाणवाय ती कोणी शिकोवंक जायना, कोणी म्हज्या मांड्यान घालूंक जायना सांगून अशें उतर सांगून तशें सांगून ती जाणवाय घाली जी देवान खेताळा. तूं वाडता आसतना घालता देखून ताचे उपरांत पळय वाडटा आसतना म्हज्या अंतस्करणान तुजी जाणवाय म्हाका शिकयता. अंतस्करणांत उलयलें खेताळ आयकता. तूं वाडल्या उपरांत तुका अंतस्करणांत आयकता. तें तुमी आयकता भुरग्यां बरीत तेंत कथाय नाका जालेंच कथाय मागीर आवय बापायन ओड जाताना एक 3-4 वर्सां बाबा तेंची कांय नाका तेंका बरें न्ही तें तोंडान घालनाका हें तोंडान हें का हें शीत हें दूद हें मासली म्हूण सांगता आसतना तें खावंक जाता. तें शिकयता तो पळयता वाडटा मोगाचें पयलींच्यान जीव जल्मता आसतना ह्या संवसाराचेर जल्मताना न्हय. मागीर तें वाडून येता आसतना मोगाचें न्हू घट खवयलें तुमकां म्हणटा सांग पावलो. घट खावंक तुमकां सकत नासली पयलें म्हणटा तुमकां दूद दिवन वागयलें म्हणटा आतां दूद दिवन वागोवची वेळ मोगाचें न्हू. आतांच जर तर इतली सकत आसा तर मोगाचें घट खाता आसतना सुम्याच्या त्या वर्त्या महिमे खातीर कितल्या रितीन तुमी आनी आमी वावरूंक शकचे न्हू. जायते वावरून आसात मोगाचें न्हू. जायते पळोवन आसा आमी कशें वावरतले एका टायमार तें कळोवंक नासलें. आतां कळटा. ताचे उपरांत घालता आतां पळय जाणवाय म्हाका शिकयता ती शिकयले उपरांत इसपणान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो. दूत म्हाका आनी हांव इमाप्रास दवर जातलो. काल सांगता हांगा दूंक सांगता पळय की न्ही इमाप्रास दवर जाल्यार काल सांगता दूंक सांगता समायका दूंक सांगता. कशें इसपणान म्हाका नितळ कर तें पयलें घेतलें इसपणान तें दून तें बेश्टें सांगलां हें समजोवचे खातीर. आनी हांव शुद्ध जातलो दूत म्हाका आनी हांव इमाप्रास दवर जातलो. सोमयान दूंक जाय कोणी मनशांनी दुल्या जायना वय पूण तें बैलें कार्य मनशान करचें.
तुका कोणें वळख दिता तो सांगता या तुका कोणा तावन देव सांगता ताच्या तावन न्ही आनानियाक वचून सांगता न्ही पावलाक वचून माक आनी तो काय करता मागल्या उपरांत वचून देवळाची दिश्ट आयल्या उपरांत वचून तो पयस तांकां त्याच वेळार घेता तक्षणां घेता दिश्ट आयिल्ल्या कुडल्या वचून घेता जेजूच्या नांवान वय देखून दैत्य उतरां आसात देव ते उतरां वता कळीत जाता जाताना कित्याक ते आदावणी येवेतावन आयिल्ल्या पताक देखून आमकां तें लेखना देखून जेजू समेस्त काय म्हणलें उडोला आमी आयकलें जॉन 2:2 ಅಂತ ऐकलं न्ही रोमचे पत्र ಅಂತ वय दुसऱ्यांत दोनांत 1 जॉन चॅप्टर 2 अंत 2 समेस्त म्हणजे तोच आमची पथकां पुसून काडटा ती भली आमची मात्र न्हय बगार आख्ख्या संवसाराची पथकां हांगा आपल्या आख्ख्या संवसाराची पथकां ताणें धुवन काडल्यात मुगोचे हर एका मनशाची पथकां धुवन काडल्यात पूण हर एकल्यांक की सर्गेचेर आसा न्हय हाचे उपरांत तूं कशें जेलय वळखून जेलय पूण पयस तर मंदिरांत 3 भाग आसले थोड्यांक मंदिराच्या भायर ताचे उपरांत याजकांनी ते समर्पीत करचे उंडे आनी लेवीक आनी पळय ताचे उपरांत कोणाक याजकांक केवळ खंयच्या जाग महायाजक वर्साक एक फावटी मात्र त्या याजकपणाक तूं योग्य आसा की त्या पयस जेजू खंय गेला आनी ती पयस नान रिगला म्हणटा खंय सरकारा ती पयस नानात संवसाराचे याजक आसनात मोगाचे नव्या सल्ल्यान खंय बरयल्लें ना खाण पळया खंय ना तुमीच याजक म्हणून हर एक कडेन बरयलां ते काल रिती रिवाज फावत वेळ येता मिसर मात्र हर एकल्यानी याजक जावचो एक अवकाश आसा याजक मात्र न्हय श्रेश्ठ याजक जावचो आनी याजकाची गरज ना श्रेश्ठ याजक जावंक मात्र कित्याक श्रेश्ठ याजकाक मात्र त्या सर्गेच्या जेजू केल्ल्या त्या वाटे जाग्याक वचूंक देखून आमकां समी तयार करून हेरांक कित्याक श्रेश्ठ याजक करचे त्या या शीस करचे त्या अवकाश आमकां दिला देखून पूण कोणें की डावन करूंक न्हय न्ही देवाची उतरां समजूंक एकामेकां मोगाचें देखून कितें आमी कार्य करनासत तें मुखार वचून व्हरूंक आसा कित्याक सोम्यान दिल्लें तें कार्य पूण देवाची महिमा तातूंत परगट जावंक आमकां समजयलां तर आमी आनी कितेंच गुलामपणांत आसूं तर ते संवसाराचेर रावचे संवसाराच्या वस्तूंक आमी मान दिवन ज्ञान मान दिवन जेतो देखून मॅथ्यू 1:21 पळया मॅथ्यू 1:21 कित्याक म्हळ्यार हांगा म्हणटा न्ही जेजू आनी तशें जाता कित्याक सगळ्या आखल्या संवसार पूण हांगा ते आमी समजला मात आपल्या परजे खातीर म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 ती एक पुताक प्रस्तूत जातली तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पथकांतली सोडयतलो आपल्या परजेक म्हळ्यार कोण पवित्र स्नान घेवन ती ताची जाल्यार ताच्या मुखांत जीव जोडला पळय तांची तो ताका कित्याक आपल्या परजेक ते पथकांतली सोडयतलो देखून त्या पवित्र स्नानांत ते पवित्र स्नान कोण खंय खंय आसात म्हणून करतना त्या ताच्या थंय जल्मल्यांक ते कित्याक आपले परजेक तिच्या पथकांत ते सोडयतलो म्हणटा आपल्या परजेक म्हणटा थंय सगळ्या संवसाराच्या पथका खातीर म्हणटा पूण हांगा आपल्या परजेक म्हणटा परत तें पथक आसता मुखाचें संवसार या कितेंय आमचें तें रमोवलें तें काडून आपल्या परजे खातीर तें जेजू म्हूण नांव दवरता त्या रितीन हर एकल्यांक न्ही त्या रितीन कोणाक म्हणल्यार क्रिस्तांव म्हणल्याक मात्र न्हय वळखल्यांक मात्र न्ही कोण पळय गिताच्या नांवान जियेता पयस स्नान घेवन तांच्या खातीर मुखाचें देखून इतलें तें बरयलां आनी आमी पळया जॉन जेजू कशें मागता पळय हांगा जॉन चॅप्टर 17 अंत बरें मस्त सगळें वचल्यार बरें आसा पूण आमकां वेळ पावना देखून 17:6 तुवें संवसारांत विंचून काडून म्हाका दिलां जेजू म्हणटा दिलां हांवें तांकां तुजें नांव हांवें कळीत केलां तें तुजें आसलें आनी तांकां तुवें म्हाका दिलें कोणाचें आसलें आमी देवाचें आसलें म्हणटा देव जेजू म्हणटा तें म्हाका दिलें तुज्या उतरांक ते काल जाल्यात कशें आमी जेजूक हें वळखलां ताच्या उतरांक आमी काल जालें कोणाचें जावन आसलें देवाचें जावन देखून जेजू काडलें संवसारांतल्यान तांकां खाट संवसारांतलें विंचून काडून म्हाका दिलां हांवें तांकां खंय तावन विंचून काडलें संवसारांतलें विंचून काडून दिलां हांवें नांव तांकां दिलां हांवें तांकां तुजें नांव हांवें कळीत केलां विंचून काडून दिलें तुजें नांव हांवें कळीत केलां म्हणजे परतून मुखार पळया 9 वचचें पडटा 79 जुवांव 79 ताचे पासत हांव मागतां संवसारा पासत हांव मागीन म्हजी परस जावन कोणाक दिलां पळय ताचे खातीर हांव मागतां संवसारा पासत हांव मागिना समायकले म्हूण संवसारा पासत हांव मागिना तुवेंच म्हजे अधीन दिल्ल्या पासत हांव मागतां अधीन दिल्ल्या पासत हांव मागता जेजू आतां कोणाक आदी केलो कुर्ल्या कसो कोणाक मागचें संवसाराक आमकां धाडलां संवसाराच्या पोंतान पोंत आसा आनी देखून सांगलें न्ही वडलो
ते मागचे वर्त तें काम देवाचें देखून आमकां तें एक वावर दिला ताचे खातीर आमी मागोवंक सोडलां जेजू देखून जेजू मागिना ते देखून थंय जालें नाही जाल्यार 11 वर्सां मस्त सगळें वचलें बरें जेजून आमचे खातीर मागल्लें 11 कालें म्हणटा ह्या फुडा हांव संवसारांत ना पूण ते संवसारांत आसात काले संवसारांत आसात त्या खातीर मागोवंक हांव तुजे चडशी फाटी येता पवित्र बापा तो ह्या जगान खंय गेला सांगलें नोडलो तो अती पयस ना जाला आमकांय वचूंक आसा देखून येता पवित्र बापा तुवें म्हाका दिलाय तांकां तुज्या नांवाचे सक्तेन तूं सांबाळ आतां कोणाच्या नांवाचे सक्तेन बापाच्या नांवाचे सक्तेन म्हणटा अशें तेय आमचे बरीच एक जावच्याक आमचे बरीच एक जावच्याक हांगा पळया खाली एक जावचें केदाळा जेजू थंय आमी उठता तर ताचो जीव आमचे थंय आसा आमी आमकां मरून ताचें तें करता बापा इतलें न्ही मुखार आनी कितें सांगता तें खाली थंय मात्र न्ही 12 आनी परत सांगता म्हाका तुवें दिलाय तांचे सवें आसतना तुज्या नांवाच्या सक्तेन हांव तांकां सुरक्षीत राखलें हांगा संवसार आसतना सुरक्षीत राखलें म्हज्या हातांत आसतना अशें पवित्र पुस्तकी बरयल्लें सिद्ध जावच्याक जांचें निसंतान जावंक जाय तांचें आसलें तो एकलो शिवाय हेर कोणूच नाश जावंक नात नासलो गी हांगा कोणाचे विशय सांगता जुदेव तो आमचो इस्कारियोत तो एकलो मात्र नासलो न्ही गे दुसरें नासले गे ना जेजू त्या वेळार सांगता तो एकलो मात्र नासलो तशेंच आमच्या हातांत गेल्ल्यान देवान कोणाक विंचून काडना ते बचाव जातले कोणाक नाश जावंक निर्मला तांकां नाश जावंकूच आसा मोगाचें कांय करूंक जायना मागीर देवाची उतर समजून आमी तर तातूंत आसा तर नाश जावंक निर्मिला म्हणटा ना दंपाण आमचे वयर घाला म्हणटा तशें सोडून सोडला म्हणटा देव आनी कडेन आनी आतां हांव तुमचेशी फाटी येता म्हजो संतोश ताका कोणाक म्हणटा जेजू देवा लागीं म्हणटा तुजेशी हांव फाटी येता म्हजो संतोश ताका संपूर्ण मेळच्याक संवसारांत आसतनाच हांव हे परी उलयतां म्हजो संतोश तांकां संपूर्ण गाय मेळच्याक म्हळ्यार ताचो संतोश कितें ताणें जोडला तो संतोश आमकां संपूर्ण गाय जोडचे खातीर तांकां संवसार आसतनाच हांवें हें परी उलयलां हांव तांकां तुजो संदेश हांवें तांकां तुजो संदेश दिला आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय कित्याक आमी संवसाराचे न्हय कित्याक आमी संवसाराक मेले हांव आनी जेजू थंय उठला हांव आतां जेजू म्हणटालें ते संवसाराचे न्हय म्हणटा कित्याक आमी संवसाराचे न्हय कित्याक म्हळ्यार ताचे सवें आमी आतां देखून संवसारांतसो द्वेश करता आमचो द्वेश काले करता कित्याक म्हळ्यार संवसार आमचो द्वेश करता आमी संवसाराचे न्हय देखून मोगाचें न्हय संवसाराचें न्हय जायते फावटी तशें दिसता आसूं पुरो आल्ल्याक दुसऱ्यांत मोरान आसतनाय दिसता आसूं पुरो तें देवन सरान करून दिल्लें नाटक सत्य जावन मेले हांव जाल्यार मात्र खऱ्या रितीन कोणी मागीर आमचो हें करचो गरज ना कितलेंय द्वेश करून दिता कितलेंय आमच्या विशयान विरोध उलोवन दिता आमकां न्हय ते जेजूक उलयतात पवित्रात्म्याची निंदा करची न्हय म्हणटा न्हय पवित्रात्म्या मुखांतर चलयता जाल्यार तो पवित्रात्म्याची निंदा मोगाचें न्हय खंडीत जावन ते सोम्याक मानता तें करा म्हणटा कित्याक एक मान जाल्यार आमी अंतकरांत आसले उजवाडांत आयल्या तर आनी तशें जियेता जाल्यार कशें तशें जावंक नजो म्हणटा देवाचे उतर न्हय गे जशें हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचें न्हय देखून संवसाराचें न्हय म्हणटा आनी मस्त आसा तें पूण 19 वशा 19 आनी ते 7 वरवीं तुजे सेवेंत भेटयल्ले जावच्याक ताचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां कोणा खातीर भेटोवन दिला 7 मारेफात जावच्याक हांव तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां संवसाराचे हक्के संवसारा खातीर ताणें बलिदान भेटयलें आसा तें रक्ताचें बलिदान तें संवसार एक तें रक्ता वरवीं सगळो संवसाराचें हें केलां म्हणटा एका मनशाक जोडून दिलां म्हणटा पूण ताणें विंचलेल्याक ताणें कांय करचें हांव म्हजेच पासून भेटोवन दितां म्हणटा कोणा खातीर 7 वरवीं तुवें तुजे सेवेंत भेटयल्लें जावच्याक 7 वरवीं सत कोण जेजू ताच्या वरवीं भेटयल्लें जावच्याक ताकाच भेटोवन दिता म्हणटा आनी मुखार आसा 20 आनी जावन 23 मिस्टर वर्सां ताका कळटा 17 जॉन हांवें हांचे पासत मात्र हांव मागिना बगार हाचे हांचें उतर आयकून म्हाका सत मानतेल्या पासोती हांव मागतां हांचें उतर आयकून कोणाचें सगळ्यांचें न्हय
कोण मेल्यात आनी परतून उठल्यात पळय तांचे म्हळ्यार सोम्यात करते खाली ते मात्र न्ही सोम्यात पवित्र आत्म्यान उलयताले पवित्र आत्म्या मुखांतर तो चलोवन व्हरता जाल्यार पळयता पळयतना कळटा तुमकां असो पळयता आत्म्या मुखांतर की ना संवसाराचे काल्यामणी इल्लेशे मुखार दवरता नांवा खातीर ह्या दिरव्या खातीर दिसपडटे जिवना खातीर खंयचेय मुखार दवरतात तर मोगाचें ते पुरा संवसारा खातीर संवसाराक मरून ना देखून त्या संवसाराचेर दाखयतात कित्याक आमकां कंत ना फाल्यां कितें काल्यां कितें तो चलोवन व्हरता म्हळ्यार खंडीत धैर्य म्हणटा न्ही देवाचे देखून बापा ते समेस्त एक जावं तूं मुजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसले बरी ते आमचे थंय एक जावन आसूं कशें बाप मुजे थंय हांव तुजे थंय ते मुजे थंय हांव ताचे थंय ते म्हणटा न्ही तशें आसचें बरें ते आमचे थंय एक जावन आसूं अशें तुवें म्हाका धाडलोय म्हणून संवसारान सत्मानचे पासत ते समेस्त एक जावन आसूं कोण वळखले एक जावन आसूं आमी एक तशें ते एक जावनच्याक तुवें म्हाका दिल्ली महिमा हांवें तांकांय दिली पळया मुगोच्यो महिमंत देव आमकां दिता म्हणटा ती महिमंत आमकां दिल्या म्हणटा एक जावन आसतना हांव तांचे थंय आनी तूं मुजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावंक तुवळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हणून आनी हांवें म्हजो मोग केल्ले आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हणून संवसाराक कळीत जातलें कित्याक केदाळ कळीत जातलें सांगिल्लें जाता आसतना मोगाचें न्हू सोम्याचे वळखून सोम्या तें जियेत आसतना जियेता कोण सोमी जियेता सोमी जियेलें तें सांगता आसतना तें ताचें सवय जाता देखून खालें सांगूंक अशें हर एकल्यानी सोम्याचे महिमे खातीर पळय स्नान घेवंक आनी सोम्या तें येवंकूच म्हणून सोमी आमकां कोणें आमकां हाडलां सोम्या तें हाडूंक प्रयत्न केला तांणी सोमेस्त आनी सोम्या तें येवंक एक कोट सोडूंक आनी सर्गींच्या रासांत एक महिमेवंत संभ्रम सुलो हर एकल्यानी ते आसी म्हणून तो अत्रेक सोम्यासो बापासो आनी आमचो आनी तुमचो जायसे म्हज्यान तस घटाय तिस सकत सत हातून आसा तें घेता आसतना पळयतात आमकां हर एक कळून येता उद येवन येता उप येवन येता मोगाचें न्हू ताचें तें उपेग देखून साक्ष ह्या पुटी दिवंक जावं ना सोम्याच्या महिमे खातीर मुखल्या दिसांनी तो तयार करून दिता खंयच्या वेळार तो तयार करून दिता कशें तें तयार करून दिता त्याच घडी आमी सोडूंक जाय पूण सोम्या सोम्या सदांच आमी आसूंक जाय तसो सोम्या आमकां सोमेस्तांक चलोवन दी ताची महिमा सदांच आमचे थंय जावन दी कशें बाप म्हजें तें हांव बापा थंय म्हणटा देव तशें तें म्हजें थंय तेच महिमा तांचें थंय देखून त्याच महिमे देवचे खातीर आमी आमचो जीव ह्या प्राण देवा खातीर त्या पळय स्नानान दिवंक जाय आनी त्या मुखांत जेजूचो स्नान जेजू मुखांतर तो जीव आमी सोडूंक जाय तो जीव देवा खातीर भेटोवंक दिवंक जाय कशें संवसारांत हेरांक ताचे चर्ची हाडन खऱ्या उतरांनी पवित्रात्म्या मुखांत दिवची उतरां आमची समजोवण्याची कांयच निमतो सांग पावल म्हणटा न्ही हांव येवं ना म्हणून म्हज्या सक्तीन येवन खाली ताचें हें घेवन आयलो कुसायल्ले ते जेजू क्रिस्ताचो संदेश दिवंक मात्र अस्कत म्हणल्यार बरी आयलो हांव अस्कत जावन सायला मोगाचें आमचें थंय कांय ना आमी झिरो तो संपूर्ण तो उलयता आमी आणकी ताचे थंय वाडचे खातीर हर एकल्यान ताचे देवचे खातीर हो एक अवकाश आमी कुडींत आसता पर्यंत आमचो जीव आसता पर्यंत ताचे खातीर तो जीव दिवन ताचो जीव जोडून ताचे खातीर जियेत आसतना आमकां त्या जिवाक परत संवसाराचेर अधिकार ना ह्या मरणाक अधिकार ना म्हणटा देखून ससनाक जियोंक आमी विसरून काडलेले ताचे सगळें जियोंक सोमेस आमकां कळोवन दी कोणाय विरोध न्हय हर एकल्यान थंय देवा खातीर हर एकल्यांक भेटोवन दिवचे खातीर हे वावर सोम्याक जावं महिमा प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट आमेन